नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। 2 दीस पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्ली की ही आई तिच्या घरा वयले जे पत्रे आसले ते वाऱ्यान जेन्ना वारे आनी पावस येयलो तेन्ना उडून पडले। तेज्या घरान आतां तिका रावपाक नाका जाता अशी परिस्थिती। स्लॅबांतल्यान उदक गळटा आनी शेड ही तेज्या वयर जाय आसली फक्त लिकेजीक लागून, बाकी गजालीक न्हू। वयर कितें ती करपाची नासली, रूम काडपाची नासली, कांयच नासली, फक्त प्रोटेक्शनाक। सो आमी आतां वचोन तिचे पयले फॅब्रिकेशन एस्टिमेट आहा तो जवळपास 2 लाखांक टच जाता। आनी ती व्हिडिओ घातल्या उपरांत आमकां दिसलेलें कोण तरी राजकीय मनीस येतले आनी जे वेवस्थापनांतल्यान जे कितें काम जावंक जाय आसलें तें जातलें आसलें म्हणून, पण तशें कांयच जालें ना। कोणूच येयलो ना मदतीक धांवून। तेका लागून आमी समज हे काम करपाक गेले, डेप्युटी कलेक्टराक जावं मामलेदाराक लेटर दिवन हे आमचे नॅचरल कॅलेमिटी अंडर कितें जालां तें समज पत्र जर बरयलें जाल्यार फाटल्या दिसा पासून आमी जे पळयतात की आमी जे कितें काम केल्लें आहा तें कोण तरी आडमेळ हाडटा, आडकयता। म्हणून त्या हितूंतल्यान गेले जाल्यार तेका म्हयने वयतले आनी घर तिजें पाड जातलें भितूंतल्यान सगळें उदक गळोन। सो तेका लागून हांव मागता जे व्हिवर्स जे कितलेशेच आसले तेंच्यांनी म्हाका सांगलें आमी कशें हेल्प करूंक शकता आनी कितें, जाल्यार हांव म्हाज्या अकाउंटार काय घेवपाक शकनासलो। जर कोणाक कितें हेल्प करपाक जाय तिजे कडेन अकाउंट नंबर आहा तीच उलयतली, तुमी तिका कशा पद्दतीन हेल्प करपाक शकता तें पळया आनी खरी गजाल भितूंतल्यान कशी घडटा ती सांगतली। सांग कितें जालें घरान, कितें जालें कळ्ळो न्ही लोकांक? छप्पर सगळें पडलें म्हाजें, म्हाका कांयच कळोंक ना कसो पडलें कितें कळ्ळें आनी सगळो स्लॅब गळो लागलो। म्हाजी परिस्थिती ना म्हाका तें घालपाची। तेन्ना तुमी कितें तरी मदत करून कोणी करतले ह्या हेतून हें आमी केलें, म्हणल्यार कोणें अजून पर्यंत कोण येवंक ना, कोणूच म्हाका येवन विचारूंक ना, कोणेच खबर घेवंक ना। तेन्ना म्हाका हेज्या फुडें तुमी तरी कोणी मदत करून घेवचें। नाव नांव हेमलता आनंद नागवेकर। पासबुक मातसो असो दाखय फुडल्यान। आतां तिजो आमी पासबुक दाखयता, तिजेर जर क्लियर दिसना जाल्यार तो फोटो मारून आमी तुमकां फोटो दाखयतले। आनी त्याच बरोबर तुमकां जर कितें तिका मदत करपाक जाय, बारीकशी हेल्प सुद्दां जर केली तुमी जाल्यार ती तिच्या खातीर खूब आसतली। कारण आयज जर त्या घराचेर बेगिनांतल्या बेगीन जर पत्रे जर चडयना जाल्यार घरान सबंद उदक गळोन तिजो स्लॅब बीन आहा तो पिड्यार जातलो आनी तिका घरान रावपाक सुद्दां मेळचें ना। तेका लागून जे व्हिवर्स आहा तेंच्या कडेन मागता की तुमच्या कडेन जर तिका मदत करपाक जाता तितल्या बेगीन तुमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन मदत करा, जेणे करून आमी जाता जाल्यार 1-2 दिसांक जावं 3 दिसांक तिच्या कामाक हात घालून हें काम करून घेवपाक शकता। देव बरें करूं।